बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मग इष्टनो तुमका सुमेस्तांग नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. सध्या काळाचो 14वो हप्तो आज मंगळार. होसेया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 8 वळी 4 तावन 7 उपरांत 11 तावन 13 पर्यंत. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, रायांक तांणी नेमल्यात पूण म्हजे कुशे विरोध. फुडाऱ्यांक तांणी विंचल्यात पूण म्हाका कळीत नासता. आपल्या रुप्यान आनी भांगारान आपणा पसोतू तांणी मुर्ती केल्यात पूण तांच्याच नासाचें कारण त्यो जातल्यो. समारिया, तुज्या वासराचो हांव तिरस्कार करता. म्हजो राग तांचेर पेटला. आपणाकच निर्मळ करूंक आनी कितलो वेळ तांकां जाय? तें वासरू इस्रायेलांतावन आयिल्लें, एका कसबी वावरेड्यान तें केल्लें. तें बिलकुल देव न्ही. समारियाच्या वासराचे कुडक्यान कुडके जातले. वारें ती वमतात देखून वादळ तिलूंक तेली. कणसानांतलो गोव पीठ दिना, दीत जाल्यार परकी तें ग्रासितली. एफ्राईमान आपल्या पातकांच्या प्राचिता खातीर वेदी वयर वेदी बांदल्यो, पूण त्यो वेदीच एक पातक जावंक पावल्यो. म्हज्या धर्मशास्त्रांतले कितलेय कायदे हांव ताका बरोवन दीन जाल्यारय आपणाक ते परके म्हूण एफ्राईम लेखतालो. बलिदानां ती भेटयतात आनी मांस ती खातात, पूण सर्वेस्पराक ती बलिदानां मानवनांत. तो तांच्या अपराधांचो उगडास करतलो आनी तांच्या पातकांक क्यास्त लायतलो. ती परतून इजिप्ताक वेतेली. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. भवन आनी भणीनो, आमी होसेया प्रवादीच्या पुस्तकाचेर नियाळ मुखारसून व्हरते आसा. आनी होसेया प्रवाद्यान प्रत्येक जावन इस्रायेलाच्या उत्तरेंत प्रवाद केल्लो जावन आसा. कालच्या दिसा हांवें तुमकां सांगलां. आनी आज इस्रायल परजेन करच्या मुर्ती पुजा विशयंत आनी ताचे तावन तांणी अनुभव करूंक आसच्या परिणामा विशयंत तो उलयते आसा. ह्या विशीं थोडो नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आयडल वर्शीप अँड इट्स फ्युटिलिटी. मुर्ती पुजा आनी ताचे तावन जोडूंक असो प्रतिफळ. वाचपाच्या सुरवेर देव म्हणटा, रायांक तांणी नेमल्यात पूण म्हजे कुशे विरोध. इस्रायल परजेक राय जाय असले, पूण देव म्हणालो नाका, हांवूच तुमचो राय. इस्रायल परजा म्हणाली ना, आमकां राय जाय. तादेखून देव म्हणटा, रायाक तांणी नेमले म्हजे कुशे विरोध. फुडाऱ्यांक तांणी विंचल्यात पूण म्हाका कळीत नासता. हांव तांचो देव जावचें, हांव तांचो राय जावचें तांकां नाका आसलें. त्या देखून तांणी मनशांक राय करण विंचला. फुडाऱ्यांक तांणी विंचल्यात म्हाका कळीत नासता. मनशांक अस्कत अबल. इस्रायल परजेक हांवें बसयल्ल्या गांवाक मरुभुमींतल्यान आपोवन हाडलें. तांबडो दर्यो उतर अशें केल्लें. त्या दळा राय खंय आसलो, फुडारी खंय आसले. पूण आतां तांकां फुडारी जाय, आतां तांकां राय जाय. बेजारायची उतरां देव होसेया प्रवादी मुखांत उलयते आसा. उपरांत तो म्हणटा, आपल्या रुप्यान आनी भांगारान आपणा पसोत तांणी मुर्ती केल्यात पूण तांच्याच नासाचें कारण त्यो जाल्यात. इस्रायल परजेन सिनाय दोंगरार मोईजे देवाक भेटोवंक गेल्ल्या वेळार आरोना मुखांत्र
भांगार रुपे ओट्टू करून एक वासरू पेटल्लें आणि देव म्हणटा तांणी तांचेच खातीर मुर्ती केल्यात आणि ह्या मुखांतर तांचेच नास तांणी मागोवन घेतला. त्या देखून देवान आमचो नाश करचो न्हय, आमीच आमचो नाश करून घेवचो. उपरांत तो म्हणटा सामारिया तुज्या वासराचो हांव तिरस्कार करता, म्हजो राग तांचेर पेटला. एका कसबी वावरेड्यान तें केल्लें तें बिलकुल देव न्हय. सामार्याच्या वासराचे कुडक्यान कुडके जातले. भोवनो आनी भयणीनो, हांगासर सामार्याच्या वासरा विशयींत देव उलयता. काफ ऑफ समारिया. समारिया इस्रायलाच्या उत्तर भागाचे राजधानी जावन आसलें. हांवें म्हळें तुमकां इस्रायल 2 वांटे जाल्ले, उत्तरेचे आनी दक्षिणेचे. सो उत्तरेच्या इस्रायलाचे राजधानी कॅपिटल सिटी समारिया जावन आसलें. आनी हांगासर राय जेरोबोआम पयलो राय जेरोबोआम ताणें भांगाराची 2 वासरां केल्लीं. एक बेतेलान दवरलेलें आनी एक दान म्हणच्या जाग्यार दवरलेलें. ह्या बेतेल आनी दान जाग्यार 2 तेंपलां आसलीं आनी ह्या तेंपलांत ताणें ह्या भांगाराच्या वासरांक दवरलेलें. मात्र न्ही, ह्या वासरांक नमस्कार करूंक, तांचें आराधन करूंक, तांचे मुखार सुरपडूंक ह्या रायान हुकूम दिल्ली आनी ताणें प्रेरण दिल्लें. आनी हांगा होसेया प्रवाद्या मुखांतर देव म्हणटा की हे वासरू एका कसब्यान केल्लें, मनशान केल्लें आनी तें बिलकुल देव न्हय. ही मुर्ती देव न्हय. त्या देखून आयच्या वाचपान, आयच्या किर्तनांत पळय, आपुरबायेचीं उतरां, आयच्या किर्तनी 113 113 थंयसर मुर्ती पुजा विशयींत किर्तनगार म्हणटा पळया. अनभवट्यांची बोंबी रुप्या भांगाराची मनशाच्या हातांनी घडलेली ती. पूण आमचो देव सर्गार आसा आनी ताका जाय तें सगळें तो करता. आमच्या देवाक सकत आसा, आमच्या देवाक पदवी आसा आनी तो कितें सांगता तशें जाता. पूण अनभवट्यांची बोंबी ती रुप्याची, ती भांगाराची आनी मनशाच्या हातान केल्ली. उपरांत तो म्हणटा पळया, तांकां तोंड आसा तरी ती उलयनात. पळया, तांकां दोळे आसात पूण तांकां दिसना, पळोवंक जायना. तांकां खाण आसात, त्या देखून तुमी तांचे मुखार कितलें बोब मारल्यार तांकां आयकूंक सकत ना. तुमकां उडास आसा मू एलिया प्रवादी आनी बाळ देवाच्या त्या प्रवाद्या मदें चॅलेंज जाता आसतना तांणी सकाळीं तावन सांजे पर्यंत बोब मारली पूण येवना. एलिया म्हणालो आनीक जोर बोब मारा. तो खंय भोवंक गेला आसतलो, तो न्हिदला आसतलो. आनीक जो बोब मारा आनी बोब मारली. तो आयकूंक ना, कित्याक तो एक मुर्ती, ताका कान आसा पूण आयकना. पूण एलियान केदळा बोब उलो मारलो, तक्षण देवान ताका जाप दिली. पळया, त्या देखून किर्तनकार म्हणटा तांकां कान आसात, कोणाक मुर्तींक कान आसात पूण तांकां आयकूंक सकत ना. तांकां नाक आसा पूण तांच्यान हुंगोवंक जायना. हातांनी तांच्या आपडोंक जायना, पांयांनी तांच्या सोलोवंक जायना. तांचे घडणार तांचे परी जातले, तांचेर विश्वास दवरलेली तांचे बरीच जातले. पळय, आपुरबायेचें वाचप, पयलें वाचप आनी किर्तन. त्या देखून देव म्हणटा ही वासरू कुडक्यान कुडके जातले, कुडक्यान कुडके जातले. आनी उपरांत तो म्हणटा वारें ती वमता देखून वादळ ती लोवतेलें, सोईंग टू द विंड. हाचे मुखांतर देव म्हणटा की मुर्तींक आड पडचे मुखांतर, मुर्तीची पुजा करचे मुखांतर तुमकां कितेंच फायदो जावचे ना. वारें तुमी वमतात आज, फाल्यां वादळ तुमी लोवतेल्यात. मीठ केल्ल्यान उदक पियेचेच. म्हाका कार्मेल प्रेरण आयकोवची एक स्त्री म्हणटा की फादर तुमकां हें बारीकच मोगाचें
उतर म्हणून मीठ केल्ल्यान उदक पियेचे. म्हाका मोगाचें वय पूण देवाचें उतर तेंच परत्यान आमकां जागे येते आसा. आनी आजय म्हणटा तुमी वारें वमतात आनी वादळ लुवंक तेल्यात. वादळ म्हळ्यार सगळ्यांक सुनामी तशें, सगळ्यांक नाश करचें तशें. आनी जें कितें आमोस प्रवादे मुखांतर देवान म्हळें तें घडलें. असिरियन 722 इस्वेंत येवन तांकां नाश केलें. आनी देवान म्हणलें बरी ती परत्यान इजिप्ताक वेतेली. इजिप्त म्हळ्यार हांगा इजिप्त असो गांव न्ही, बगार बंदडेक वेतेली, गुलाम जातेली. आनी तशेंच असिरियान तांकां केलें. उपरांत तो म्हणटा पळया, एफ्राईमान आपल्या पातकांच्या प्राजिता खातीर वेदी वयर वेदी बांदल्यो. आमी पातक करता पूण तें धांपून व्हरचें कितें करता आनी कितें तरी पातक करता. पळया एक फोटो लिपोवन दवरूंक 1000 फोटी मारीचे काही. तशेंच एक पातक केल्लें सुकोवचे खातीर, ताची शिक्षा सुकोवचे खातीर बरीं बरीं कामां करता थोडे पोटी आनी फातकांय करता. पूण देव म्हणटा ताचे वरवीं तुका बोगसाणें मेळचें ना. तशें करताय जाल्यार तें आनी एक पातक जावं पावता. ते देखून मुखार भवन आनी भयणीनो, आज आमी उडास करूंक जाय वा आमकांच विचारूंक जाय आज आमी कितें वमते आसा. पयलें सवाल देवान म्हळें वारें ती वमतात आनी वादळ तुमी लुवंक तेल्यात. आनी हेंच चिंता आपोस सान पावलो गालातकारांक बरोवन अध्याय 6 वळीन म्हणटा, तुमकांच तुमी फटय नाकात. देवाक फटोवंक जायना. देवाक फटोवचे मुखांतर तुमी कोणाक फटयतात? तुमकांच फटयतात. देवा लागीं केळोवंक जायना. देवा लागीं केळोवंक जायना. उडास दवरा. पोरावे म्हणलें तुमकां देवाच्या CC कॅमेरा तावन कोणाक लिपोवन दवरचे बरी, कोणाक लिपोवन घेवचे बरी जायना. आनी तेंच सान पावलो आनी एका उतरान म्हणटा, मनशा लागीं तुमी केळी येता, मनशाक तुमी फटोव येता, फटी मारी येता, ताका मोस करी येता, पूण देवाक फटोवंक जायना. देवा लागीं केळोवंक जायना. मनीस वमता तेंच तो लुवतलो. पळय सान पावलो कोरींतकारांक गालातकारांक बरयलेलें म्हणटा, जो कोण आपले कुडींत वमता तो कुडींतावन कुसडायेचें पीक लुवतलो. जे कोण कुडींत वमता तो कुडींतावन कुसडायेचें पीक लुवतलो. पूण जो कोण आपल्या आत्म्यांत वमता तो सस्नाच्या जिविताचें पीक लुवतलो. अशें बरें करचें तें पुरो जावन तुमी सोडचें न्ही. बरें करचें साधन आमी उणें करिना जाल्यार फावो त्या वेळार आमी पीक लुवंक तेल्याव. त्या देखून मेळिल्ल्या संदर्भांचो उपयोग करून सुमेस्त मनशांक भोव करून भावार्थी जावन आमच्या घराण्याची जाल्यान तांकां आमी बरें करया. भवन आनी भयणीनो, तर आज आमी आमकांच विचारूंक जाय आमी कितें वमते आसाव. आमकां कितें लुवोंक जाय. आमी आमच्या संबंधांत दयाळाय वमता जाल्यार मोग आनी बोगसाणें आमी सडीत मापान लुवंक तेल्याव. आमच्या आत्मीक जिवितांत देवा लागीं चड वेळ करसूंक आमी वमता जाल्यार, चड वेळ चड प्रयत्न आमी वमता जाल्यार आमी जेजूची इश्टागात लुवंक तेल्याव. आमच्या मनशा संबंधांत माया मोग बोगसाणें आमी वमता जाल्यार शांती दया आमी लुवंक तेल्याव. तर मुखार भवन आनी भयणीनो, सान पावलोन आपोवणें दिल्ले बरी देवाच्या स्पिरिता प्रमाणे जिवंक प्रयत्न करया. आनी तेन्ना आमी स्पिरिताची फळां लुवंक तेल्याव. आमच्या जिवितांत आसच्या मुर्तींक काडून उडोवया आनी देवाक आमच्या जिविताचो राय करया. देवान म्हळें रायाक तांणी नेमल्यात पूण म्हजे कुशे विरोध. त्या देखून देवाच्या कुशे विरोध आमी हेर मुर्तींक देवांक रायांक आमच्या जिविताचो राय करून घेवचें नाका. बगार देव आमच्या जिविताचो राय जावं दी. पयले निचेव आज आमी करचें. म्हज्या काळजाच्या पाट्यार रायाक जेजूक राय जावन आमी नेमया. देवाक राय जावन ताका आमच्या जिविताची राजवडकी चलोवंक सोडया. दुसऱ्यान आज म्हज्या जिवितांत आसची बोंबी
सक्कड काडून उडोवया, कित्याक म्हळ्यार तांकां आराधन केलें जाल्यार हांव आज वारें ओंपून फाल्यां वादळ लोवतलो, अशें जावचें नाका. तिसऱ्यान आमी देवाक फटोवंक प्रयत्न करचे नाका, देवा लागीं केळोवंक प्रयत्न करचे नाका, बदलाक पवित्र आत्म्याची फळां आमी ओंपया आनी धाराळ मापान पवित्र आत्म्याची फळां आमी लोवंतेल्या. तर हीच कृपा आज आमी देवा लागीं मागून घेवया आनी आमी करचे प्रयत्न देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी म्हूण मागया. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूंक आपोवणें दिता. आनी उपरांत प्रत्येक जावन मुर्तींक आनी तांचेर विश्वास दवरचे मुखांतर कशें आमी देवतावन पयस वेते आसां आनी तांचेर दवरलेलो विश्वास कशें नश्वर जावन आसा म्हणून किर्तनकार म्हणटा. आमी आज एक मुर्ती दवरून पुजा करते ना जावं पुरो, पूण आमच्या जिवितांत आमी भरवोसो कोणाचेर दवरला? म्हज्या सोबायेचेर, म्हज्या तालंतांचेर, म्हज्या पयशांचेर, म्हज्या पदवेचेर? जर हांकां आमी देव केला जाल्यार हे विशय केंद्रीकृत करून आमी जिवीत सारते जावं आसां जाल्यार ही एक जागवण. ह्या सर्व मुर्तींक नाश करया आनी देवाचेर विश्वास कोंचोवंक आदार मागून हे किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. इस्रायलाच्या भुरग्यानो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. इस्रायलाच्या भुरग्यानो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. आमचो देव सर्गार आसा आनी ताका जाय तें सगळें तो करता. पूण अनभवर्त्यांची बोंबी रुपया भांगाराची, मनशाच्या हातांनी घडलेली ती. इस्रायलाच्या भुरग्यानो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. तांकां तोंड आसा तरी तीं उलयनात, तांकां दोळे आसात पूण तांकां दिसट ना, तांकां कान आसात तरी तांकां आयकूंची सकत ना, तांकां नाक आसा पूण तांच्यान हुंगोवंक जायना. इस्रायलाच्या भुरग्यानो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. हातांनी तांच्या आपडूंक जायना, पांयांनी तांच्या चलोवंक जायना. तांचे घडणार तांचे बरे जातले, तांचेर विश्वास दवरलेली तांचे बरीच जातली. इस्रायलाच्या भुरग्यानो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. इस्रायलाच्या भुरग्यानो, सर्वेस्पराक विश्वास दवरा. तोच तुमचो आदार आनी तुमचें ढाल. आरोनाच्या भुरग्यानो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. तोच आमचो आदार आनी आमचें ढाल. इस्रायलाच्या भुरग्यानो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर आर्चिबाल्ड गोन्साल्वीस, फादर जोसेफ पिंटो, दोगी कर्मेलीत, चार्ल्स क्रास्ता, वसाई मुंबई टाउन, मार्शल लोपेज, कुमटा टाउन, मेरी अनिल रोड्रिगस, बेळगाम टाउन, स्टॅनी लोबो, मडेंकप टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदीन फ्लोरा शिलाँग मेघालय टाउन हिका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीं फोव करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.